वास्को शहरांत 10-15 वर्सां पयलीं कसलीच उदरगत जावंक नाशिल्ल्यान उदरगतीच्या कामांक चालना दितना खूब त्रास सोंसचे पडले अशें वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी सांगलें. पूण आतां वास्को शहरांत सभार प्रकल्पाच्या कामांक सुरवात जाल्या, तशेंच हेर वाठारांनी भुंयगत केबलाच्या कामांक सुरवात जाल्ली. पूण वास्कोनूच हें काम जावंक नाशिल्लें, तें काम बेगोबेग पुराय जातलें अशें दाजीन ह्या वेळार सांगलें. प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी हें कंपाउंड कशें जालें की वास्को एक 10-15 वर्सां कांयच जावना, झिरो डॅवलपमेंट जाला. सो जेन्ना आमी सुरवात केली मातसो आमकां त्रास जालो. तातूंत सुद्दां ह्या सगळ्या मंत्र्यांनी आनी ताज्या मागीर मुखेलमंत्र्यान आमकां फायनान्सा खातीर खंयच स्टॉप करूं ना. सो हांव सगळ्या आमदारांचे, मुखेलमंत्र्याचे आनी मिनिस्टरांचे पयलीं सगळ्यांत पयलीं वास्कोकारां वतीन जेव बरें करूं की प्रत्येक गोश्टीक ताणें आमकां सपोर्ट केलो. खुबश्यो गोश्टी आज वास्कोन चालू जाल्या. म्हणजे नुस्त्या मार्केटचो इतली वर्सां बंद आशिल्लो तो सुरवात जाली, प्रिंट लेवल आयला. म्हाका दिसता वर्सभरान तो रेडी जातलो मार्केट. पयरूच विश्वजीत राणे सर येवन आमचे दोन प्रोजेक्ट इनॉग्रेट केले, म्हणजे वास्कोचे कमर्शियल प्रोजेक्ट आनी एक आमचो चीफ ऑफिसर्स बंगलो, जे इतली वर्सां पेंडींग उरिल्ले ताका खंय तरी चालना मेळ्ळ्या. आनी म्हाका दिसता म्हयन्या दोन म्हयन्या भितर तांचेंय काम सुरू जातलें. WRDसून वास्कोचें वॉटर बॉडी आमी उस्कोवपाचें काम सुरवात जातली. ताका 1 कोटी रुपया गोवर्मेंटान सँक्शन केला. तानिया हॉटेला कडेन आमी एक व्हडलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स करपाक सोदता. वास्कोकारा खातीर एक खंय तरी रेक्रिएशन मेळचें आनी बरें तांकां फिटनेस खातीर एक खंय तरी एक वॉकिंग ट्रॅक स्पोर्ट्स फेसिलिटी ती करपाक पळयता. बाकीच्यो कॉस्मेटीक चेंजीस ज्यो आसा, आमचो स्वतंत्र पाथ आनी एफ एल गोम्स रोड हे आमचे वास्कोतले मुख्य रस्ते, ते ब्युटिफिकेशन करपाचे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान आमकां मान्यता दिल्या. अंडरग्राउंड केबलिंग जे सगळ्या कडेन जालें आनी वास्कोच उरिल्लें, ताजी काम मार्चान एंड पर्यंत सुरवात जातली.